येवकार तुमकां गोवा 365च्या खाशेल्या कार्यावळीत स्ट्रेट फॉरवर्ड. हांव समीप नार्वेकार. नव्या वर्सा सुरवेक म्हणटा ती येतली वेंचणूक. बरेचशे पक्ष, नॅशनल पक्ष आनी स्थानीक पक्ष पासून रिंगणात देंवल्यात. वेंचणुकीची नेटान तयारी चालू आसात. वेंचणुकीक आमी पळयता फक्त व्हडले पक्षच न्ही, जाय तर नवे फेसीस, यंग फेसीस पासून फुडें आयिल्ले आसात. तर आमच्या बरोबर आयज आमच्या कार्यावळी भितर आसात एडवोकेट हायकोर्ट आनी तालिगांव ग्रामसभेतले एक एक्टीव मेंबर बाब पुंडलीक रायकार. नमस्कार. पुंडलीक बाब, येवकार तुमकां आमच्या कार्यावळी भितर. पुंडलीक बाब, तुमी एक न्यू फेस आसात. फर्स्ट टायम तुमी इलेक्टोरल पॉलिटिक्सान जम्प करता इन तालेगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुमी ह्या फावट केन्ना इलेक्टोरल पॉलिटिक्सान केन्ना पार्ट घेवंक ना, फर्स्ट टायम तुमी असेंब्ली इलेक्शनाक फेस करता. हे डिसिजन अचानक येयलें कशें, डायरेक्ट असेंब्ली इलेक्शनान हे रिंग उडोवपाची? सी, इलेक्शन म्हणल्या बरोबर इलेक्शन्स न्यू न्ही म्हाका. एज अ स्टुडंट जेन्ना म्हजे कॉलेज डेज आशिल्ले तेन्ना स्टुडंट पॉलिटिकान एक्टीव पार्टिसिपंट आसलो. आय वॉज अ स्टुडंट लिडर इन कॉलेज. मागीर एट द युनिवर्सिटी लेवल हांव PGSU प्रेसिडेंट आसलो. पूण मागीर कितें आसलें की आय वॉज नॉट इंट्रस्टेड इन एक्टीव इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स फॉर रिजन्स बेस्ट नोन टू मी. पूण आतां सद्या जालें कितें की गेल्लीं 14 वर्सां सुमार हांव तालेगांव ग्रामसभेन एक्टीव आसा. लोकांचे इश्यूज रेज करता, शेतां खातीर झगडटा, सांतिनेज क्रिका खातीर झगडटा. ODP प्लॅनाचेर हांवें एक डिटेल्ड टॉकूय दिल्लो आसा की हाव दॅट ODP इज नॉट अ लिगल ODP फॉर ऑर प्लॅन फॉर तालेगांव. हें सगळें केल्लें आसा हांवें. सो हें सगळें पळोवन कितें जालें की ताळगांवचे थोडेशे लोक आयले म्हजे कडेन आनी लास्ट नोव्हेंबर दीस इज, आनी म्हाका म्हणपाक लागले तूं हे फाटी इलेक्शनाक कित्याक बसना. ओके हांवें टायम घेतलो मातसो. आय वॉज रिलक्टंट फर्स्ट बिकॉज कितें आसता, वॉट यू आर डुईंग इन ग्राम सभा एंड अदरवायज इज डिफरंट फ्रॉम एक्चुअल पॉलिटिक्स. कित्याक खुबश्यो गोश्टी आसता ताका. सो फायनली वेन दे पर्सुएडेड मी, आय सेड ओके आय एम कॉन्टेस्टिंग. आतां कॉन्टेस्ट म्हणल्या बरोबर खुबश्यो गोश्टी येता. तें प्रेपरेशन करपाक जाय आशिल्लें. तें प्रेपरेशन घेवपाक थोडो टायम घेतलो. लोकांक वचून मेळ्ळो, लोकां कडेन विचारलें whether they if I contest will they support me. आनी त्या हेजेर लोकांनी प्रतिसाद बरो दिलो आनी लोकांच्या प्रतिसादाक लागून देन फायनली आय डिसायडेड टू कॉन्टेस्ट. ओके, तुमी म्हटलें तुमी एक स्टुडंट पॉलिटिक्सान एक्टीव आसले, तुमी रिप्रेझेंटेटिव्ह पासून जाल्यार स्टुडंट युनियनाचे. फ्रॉम युअर स्टुडंट पॉलिटिक्स टू इलेक्टोरल पॉलिटिक्स ही जर्नी तुमी कशी एक्सप्लेन करता? सी पळय, in 2000 somewhere my student politics ended after I finished my MA. Then I went into teaching. So from 2001 to 4 हांव झेवियर्सान शिकयतालो. then म्हाका मुष्टी फंडान बरो एक चान्स पडलो. I was appointed principal of that one institute. आनी in 2010 कितें जालें, 2010 हांवें तें सोडलें and I did my law and I started practicing from 14. So from 2014 onwards I am practicing. But ह्या दरम्यान हांव कितें करतालो, because my interest is always public welfare. My interest is always to take up public issues, whether it is politically or otherwise. My interest was always that. So ग्राम सभेक म्हणटू, वाड्यार म्हणटू आनी कितें, सो जे पब्लिक इश्यूज जे आसा पळय तेका सदांच हांव आसतालो एवरीवे. या दॅट्स इट. ओके, तुमी म्हणटा तालेगांव ग्राम सभेचे तुमी एक्टीव मेंबर, तुमी खूब इश्यूज हायलायट केला, हे केला. खरें म्हणटा तो खंयचो इश्यू तालेगांव मतदारसंघाक पिट्टा आनी तेजेर तुमी आवाज उठयल्यात ग्रामसभेन? सी, शेतां. आतां तूं पळयत जाल्यार ताळगांवची शेतां आसा पळय, इज अ युनीक म्हणजे लो लायंग पॅडी फिल्ड्स. दीज आर नॉट आर्टिफिशियल, दीज आर नॉट नॅचरल, दीज आर क्रिएटेड बाय आवर एन्सेस्टर्स. आनी बिकॉज ऑफ दोज फिल्ड्स ताळगांवाक एक नांव आसा. वी आर नोन एज अ रायस बोल ऑफ तिसवाडी. ब्रिंजॉल म्हणटा ताका एक GI इंडिकेटर मेळ्ळा. मागीर कणगां हांगासरली बरी फामाद आसा. रायस, तांदूळ सुद्दां हांगासरलो बरो आसा ताळगांवचो. सो हे ताळगांवची शेतां जी आसा पळय, इट हॅज बिकम द इथॉस ऑफ द प्लेस. एक एवरी इयर 21 ऑगस्टाक आमी एक कोणसाचें फेस्त मनयता. इट्स अ बिग फेस्टिवल इन तालेगांव चर्च. सो हें सगळें आसा म्हणटकर कितें जाता, दीस इज one of the main issue in Taleigao. Ata associated with this is another issue, creek, Santinez Creek. At Santinez Creek आमी खूब काम केला आनी in fact it is there on my agenda right now. की हेच जाल्यार Santinez Creek आनी ताळगांव फिल्ड्स आसा पळय, ह्या दोनांक मेळून लोकां खातीर कितें तरी करपाचें. ओके,
पूण आतां पळोवंक गेल्यार सांतिनेज क्रीक म्हणटा तो इशू केन्ना कितलीशींच वर्सां जालीं सॉल्व जावंकूच ना. ही सरकार इल्ली प्रॉमिसीस जाल्यो, ताळगांवच्या शेतांचो पासून बिल्डर लॉबी हे ते चलता, पूण हे इशू सॉर्ट आउट कित्याक जायना तुमच्या प्रमाण? ओके, सो व्हेरी पर्टिनंट क्वेश्चन. तसं पळोवंक गेल्यार देर इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग बिल्डर्स लॉबी हेडेड बाय आय कॅन से इट बाय दी MLA. ओके, दी MLA ऑफ तालिगांव, I call out the legal MLA, but de facto MLA जो आसा तो बाबूश मनसरात. ओके, ताळगांवचो. तो कितें करता, बिल्डर्स लॉबी कंट्रोल करता ताळगांवांत. हीज इंटरेस्ट इज, आय हॅव सेड दीस बिफोर टायम एंड अगेन, की तेजो इंटरेस्ट ताळगांव जो आसा पळय न्ही, तेजो इंटरेस्ट ताळगांवच्या शेतांक न्ही, बिकॉज इट्स अ रियल एस्टेट. सो तो कितें करता, शेतां तर वाट लायतलो जाल्यार शेतांनी उदक जाता इतलें चड दवरपाक जाय. तें उदक चड कशें उरतलें, जे आउटलेट आसा उदकाक ते इज थ्रू द क्रीक इन टू द रिवर. ओके, ते तो बंद करता, ते डिसिल्टिंग जायना. आनी एक जाला, आमचे ते कितें तें हे आसा पळय ओल्ड GMC आसा, ओल्ड GMC कडेन एक तेणी हें घातला बेडाक आनी एक कॉन्क्रीटचो स्लॅब घातला. तेका लागून एंटायर थिंग इज गेटिंग अफेक्टेड. सो इफ यू सी एनी प्रॉब्लम विथ तालिगांव fields, you have to go directly there. खंय? near the old GMC. सोल्युशन लायज there. बाबूशाक करपाक नाका तें. ओके, बाबूशाक आमी ग्राम सभेन इतले इशू काडल्या पळय, कितले फाटी काडला पळय, म्हाका दिसता नो अदर इशू मस्ट हॅव बीन रेस्ड एज मच एज दीस क्रीक इशू. हो क्रीक इशू जर सॉल्व करीत न्ही जाल्यार ताळगांवचे सगळे शेतांचे प्रॉब्लेम सॉल्व्ड. ओके, तुमी एक ग्राम सभेन म्हणून एक एक्टिव्ह वॉयस म्हणून तुमकां लोक वळखतात. आतां तुमी पॉलिटिकल रिंगान प्लंज करपाक उडकी मारतात. हे असो तुमी एक ग्राम सभेचो एक्टिव्ह वॉयस म्हणटा, तुमकां ह्या इलेक्शनाक कशें फायदो ठरतलो? सी कशें आसा, हांव आतां गेल्लीं 14 वर्सां आसा कितें इन द ग्राम सभा और अदर इश्यूज. हांवें केन्ना हे इश्यूज रेज करूना बिकॉज आय वूड बेनिफीट इट फ्रॉम और आय वूड बेनिफीट फ्रॉम इट पॉलिटिकली. बट कितें जाता, whether you raise issues in the gram sabha or whether you raise issue politically, जे issue लोकांचे आसा पळय ते लोकांचे issue. So that way it is for the people to decide. But I feel whether I am in the gram sabha or whether I am in direct politics, electoral politics, my role will be the same. Speaking and doing things for the people of Taleigao. आता करंट पॉलिटिकल सिच्युएशन गोंयची आनी तालिगांवची तुमकां कशें कितें दिसता? तुमचो फुडार पळयल्यार आनी बाकीचे पार्टीज इन कॉम्पिटिशन पळयल्यार जेनिफर मॉन्सेरात आहा, मागीर काँग्रेसचो टोनी रोड्रिगीस आहा, आम आदमी पार्टी आसा, हेंच्या भितर तुमी कॉम्पिटिशनान कशें सर्वायव जातले? तुमची स्ट्रॅटेजी कशी? सी कितें आसा, परत एकदां आय बिलीव इन माय सेल्फ. Over a period of time, जितली वर्सां हांव आसा in student politics or otherwise, now through my journey through doing things for the people through the Gram Sabha or otherwise, what I have seen is that people value talent. Okay, people value honesty, people value integrity, and people value a person who is there for them. आता ताळगांवची गोष्ट घेत जाल्यार तुवें विचारलें म्हाका ही 2-3 नांवां घेतलीं तुवें. बाय जेनिफर आसा, she is there. Madam Jennifer, what has she done for people in the last, I would say 2 terms dista maka te asa atanga. She is seen only during election times. She is not doing anything, and her conduct as a MLA is absolutely poor. I have seen it. आमी एकदां ताका याद आसा, म्हाका ग्राम सभेक आफयल्ली ताका आमी, because we wanted to integrate, because see, ग्राम सभा, MLA आनी जिला, they are not different, they have to all work in unison. म्हणून आमी ताका आफयल्लें कितें यो म्हणून ग्राम सभेचे लोकांचे लोक आसा ग्रीवन्स कितें आसा तें. बिलीव मी, तेजो एक लेफ्टनंट आसा, तो आयलो आनी फुडें इतलो बोवाळ केलो की ताका एक सुद्दां प्रश्न विचारूंक ना. सो देरफॉर अनअकाउंटेबल MLA ऑफ तालिगांव, एब्सोल्युटली अनअकाउंटेबल. आतां इन सो फार एज द अदर पर्सन इज कन्सर्न, कोण? टोनी बाबा. टोनी बाबा आतां आयला 3 म्हयने पयलीं. आय मीन ही इज नॉट इवन प्रिपेर्ड फॉर एनीथिंग. ही हॅज नॉट इवन टच्ड एनी इशू कन्सर्निंग द पीपल. लास्ट मिनीट अशें येता पळय न्ही, ते लोक अजिबात लोक ते मनशां बरोबर ना. आनी दुसरी आसा पळय न्ही, दे आर फॉर मी डीस मे बी जेनिफर एंड मे बी टोनी, बट एज आय सेड, टोनी हॅज नथिंग टू ऑफर टू द पीपल ऑफ तालिगांव. एब्सोल्युटली नथिंग. ओके, पूण तालिगांव म्हणटा पळय इज कॉल्ड एज बाबूशी स्ट्रॉंग होल्ड. बाबूशाक ते कोण हालोवंक शकना. समज बाबूचो तो स्ट्रॉंग होल्ड जाता जेनिफर येतलीच अशें म्हणना. तुमी हेका फेस कशें करता? तुमकां कितें दिसता? ओके, दॅट इज अ मिसनोमर. म्हणजे इट इज अ मिथ.
की बाबूशाचो स्ट्रॉंग होल्ड म्हणून बाबूशाचो स्ट्रॉंग होल्ड आशिल्लो जाल्यार बाबूशाक मेजॉरिटी पडपाक जाय आसली वोट्स 50% or 48% वोट्स पडचे नाशिल्ले स्ट्रॉंग होल्ड जे तरेन पळय दाखयता पळय न्ही आतां पळय सद्या जे 11 पंचायत स्टेज तळगांवान in comparison so 100% you are controlling the panchayat 100%, but if you see you are not even controlling 50% of the you are not even getting 50% of the votes of the people. As a meaning कितें हेज्या पयलीं कितें जातालें हेज्या पयलीं जो ऑपोजिशन कॅन्डिडेट आसतालो तो सुद्दां तो मॅन्युप्युलेट करतालो. They used to I have witnesses to say that so and so contesting candidate said last election 17 election जेनिफराक वोट मार म्हणून. ओके सो मनी एंड पावराचो ब्लॅटंट यूज म्हणटा तो. ह्या फाटीन डिफरंट कितें जातलें इनफॅक्ट म्हजेर प्रेशर खूब आसा. ओके आय टेल यू टू बी फ्रँक म्हाका जितले पळय म्हजेर जितलो पळय प्रेशर पडला ह्या लास्ट 2-3 मंथ्सांनी लायफान केन्नाच पडूंक ना. इतलो प्रेशर आहा तूं कॉन्टेस्ट करनाका. ओके यू डू एनीथिंग बट डोंट कॉन्टेस्ट. तुका आमी पंचायत दिता. ओके पंचायत इज योर्स. तूं पंचायत सांबाळ मागीर. बट हांवें कितें सांगलां हांव आय एम नॉट फॉर मनी. I am not for any inducements. I am for the people. And so therefore wherever people are, जय लोक आसा जय लोकांचो वेलफेअर आसा लोकांचे हित आसा पळय थंय हांव आसा. So I am not going after anybody. And that is the reason why one of the reason is that I am contesting independent. So therefore no influence on me. Okay. Please don't. I am telling them also please do not come to me. If लोकांक येवनी as a politician as belonging to this political party or that political party येवपाची गरज ना. ओके पूण एक आनी एक तुमकां कंटेंडर आसा तो टोनी म्हणटा तो पयलीं बाबूशाचो सामको एक क्लोज एली आसलो आतांच फुटला पूण तेजें म्हणणें अशें कितें आपूण अर्ध्या बाबूशाचे सपोर्टर फोडून काँग्रेसीन येयला म्हणून बाबूशाचो जितको पावर तो आपल्या कडेन आपल्याक कोण हात लावंक शकना आपूण टॉप म्हणटा आतां तुजें अशें कितें म्हणणें. सी पळय कितें आसा एक तर म्हणल्यार एंटी इनकम्बन्सी अगेन्स्ट जेनिफर खूब आसा ते बाबूशाकूय खबर आसा एंटी इनकम्बन्सी. ओके सो तेणें कितें केलां टोनी जो सपोर्टर आशिल्लो पळय ताका पयलो त्या अर्दान धाडला. काँग्रेसीची तिकेट तेणें ताका सेक्युअर केली. ओके आतां तेजें व्हडलें कॅम्पेनिंग चलना तिकेट मेळसर भरपूर कॅम्पेनिंग केलें. आतां तो कितें करता म्हज्या असल्या मनशाक म्हणजे इनडिरेक्टली म्हणटा बसनाका आपल्याक येवन सपोर्ट कर. ओके सो हेजें कितें आसा एंटी इनकम्बन्सी वोट जो आसा पळय तो इन्स्टेड ऑफ गोईंग टू द रियल ऑपोजिशन तो आतां टोनी घेवन बसतलो. म्हणजे एक तेणे 2000 म्हाका दिसता 2 जेन्ना पळय जवारकाराचे ऑपोजीट बशिल्लो अराउंड 3000 वोट्स काडले तेणे पूण जवारकाराक उडयलो बाबूश आयलो. ओके आतां तो एक्सपेरिमेंट परतो करूंक सोदता बट दिस टायम इट इज नॉट हॅपनिंग दॅट वे. ओके लोकांचे जे हें आसा पळय न्ही वचून ग्राउंड लेवलार पळय लोक तुका तोंडार सांगात कितें हे येता येना पूण लोकांक सारकें विचारून पळय लोक म्हणटा आमकां न्यू फेस जाय आमकां ऑनेस्ट फेस जाय आमकां वी वॉन्ट अ फेस विथ इंटेग्रिटी. ओके अँड वी वॉन्ट एन एड्युकेटेड पर्सन. ओके आतां हे इतके पॉलिटिकल पार्टीज येता सगळे जाण व्हडले व्हडले प्रॉमिसीस करता. TMC म्हणटा 5000 दिता आम आदमी म्हणटा इतके स प्रॉमिसीस. आम आदमी पार्टी पासून तालिगांव भरपूर एक्टीव आसा हेंच्या पॉलिटिकल प्रॉमिसाचो इफेक्ट कितें वोटरार पडटलो. सी इफ यू गो टू सी आम आदमी पार्टी आय नो सम ऑफ देयर लिडर्स but what is their standing in Taleigao is near to zero. Okay त्यांका सपोर्ट बेस कांय ना. You will see it from the number of people following them. Maybe see कोणी बदल्यार थोडे वोट्स म्हणटा पडटाच. दुसरें पोल प्रॉमिसीस जे आसा पळय न्ही my reading of poll promises is that when you are not coming when you are not getting elected you promise the moon and the sky. Okay. And the person who is coming will always promise something which is tangible, which is realizable. Okay. Now you will see it when I release my manifesto. It will be realistic, year to year, and achievable plan. Okay. Not something which is promise the moon and the Mars to the people, and then because you are only then wanting that 6% vote share or certain vote share to show that you are a national party, something like that they are doing. Not bad. Every political party has a right to do that. But what I am saying is that from election point of view asa pay these are only poll gimmicks, nothing more. Okay. तर ही आमची स्ट्रेट फॉरवर्ड चर्चा सत्र फुडें सुरूच उरतले पूण त्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. तुमकां परत एकदा येवकार स्ट्रेट फॉरवर्ड कार्यावळीत. आतां आमी आमची चर्चा फुडें व्हरया.
पुंडलिक बाब, तुम्ही इलेक्टोरल पॉलिटिक्स जॉईन करच्या पयलीं तुम्ही पॉलिटिशियन म्हणून ॲक्टिव्ह आसले. तुम्ही आरजीचे मेंबर आसले. लोक दिसताले कितें आरजीचो कॅन्डिडेट तालिगांव तुमी आसतले म्हणून. जालें कितें? तुमी टिकेट स्वता नाकारली काय आरजीन तुमकां फुडें काडूंक ना? कितें कॉन्ट्रोवर्सी कितें जालें आरजीत? कितें आसा, हांव गेल्ली 1.5 वर्स कितें तरी आरजी बरोबर आसा. पूण कितें जालां सद्या, अकॉर्डिंग टू मी, जेन्ना हांवें सर्टन थिंग्स विचारलें आरजीच्या मनोज परबाक, तुजें कितें आसा पळय, कितें प्रॉमिस करता पळय तूं, पोगो बील म्हण तूं, आनी दुसरें कितें म्हाका दी वाचपाक. म्हाका कित्याक वाचपाक दी? बिकॉज आय एम अ लॉयर, आय कॅन गिव यू सम इनसाइट्स. ओके, मनोजान आजून पसून म्हाका तें पोगो बील दिवंक ना. ओके, आनी जश्यो थोड्यो गोश्टी जेन्ना ताका विचारल्यो कितें, ही स्टार्टेड इग्नोरिंग. ओके, ignoring completely, and it so happened that finally he has decided to give a ticket to somebody else. It is his choice, no problem. Okay, it is his choice. Now हांव कितें म्हणूंक शकता हेजेर, ना मनोज इज अ चायल्ड इन पॉलिटिक्स. ओके, हो भुरगो आसा पळय न्ही, हेका पॉलिटिक्साचें कांयच खबर ना. ताका कोणी तरी फुडें काडला, फाटल्यान तेजे कोण तरी आसा, आनी म्हाका दिसता अकॉर्डिंग टू मी ताका कोण तरी मिसगायड करता. ओके, सो ताका लागून कितें जाला की तो बगर वचून फक्त स्टेजीचेर कोणाक धमकी दिता, कोणाचे वायट उलयता. आजून पसून तेणें इवन टुडे ही हॅज नॉट प्लेस्ड अ सिंगल अजेंडा विच इज रियलायजेबल अँड विच इज डुएबल, इन्क्लुडिंग द पोगो बील. ओके, आतां हांव आयकता की तेणे भायले लोक आसा पळय न्ही, तांकां काल म्हाका कळ्ळें की तांकां सांगला आपूण तुमकां ड्युअल सिटीजनशीप दितलो. ओके, म्हणल्यार आउटसायड कोण फॉरेनाक रावता ते. आय वॉज रियली अम्युज्ड. देडाक कोणा कडेन काय उलयतालो हांव रातच्या. ओके, आफ्टर डुईंग द ऑफिस वर्क, दे आर सेइंग दॅट तांकां ड्युअल सिटीजनशीप दितलो. आय डोंट नो इफ इट इज ट्रू, बिकॉज म्हाका दुसऱ्या कडल्यान कळटा दे हॅव रिलेशनशिप. पण डबल सिटीजनशीप ऑलरेडी स्क्रॅप केला. नो, देर इज नो कॉन्सेप्ट ऑफ ड्युअल सिटीजनशीप. तेच म्हणटा. देर इज कॉन्सेप्ट ऑफ OCA ऑलरेडी, विच इज अंडर द इंडियन सिटीजनशिप ऍक्ट, विच इज इवन देन Manoj has no business to interfere with the Indian Citizenship Act. It is in the domain of the center. Okay. ताका लागत ना. So therefore हे कितें आसा, all these things न्ही, maybe it has told him that if I come into Ilotar न्ही, I will be an hindrance to him. So therefore probably he is doing all this. I don't know. That he has to explain it to the people. पूण आरजीक म्हणटा तो सपोर्ट कोवपाक मनोज परबाची खंयची एक सभा जाली, एका उतराचेर लोक सामकी झुंडी धांवन येता. तुमकां दिसता कितें फ्युचराक काय तेंचे पोगो बिलाक कितें तरी फ्युचरा? पोगो बील म्हाका विचारिता. पोगो बील आसा सद्या 2 पार्ट आसा पोगो बिलाचे. पार्ट नंबर 1, आयडेंटिफायिंग हू इज अ पोगो. ओके, नाउ आयडेंटिफिकेशन ऑफ पोगो इज नो प्रॉब्लम, बट as I said this before also to my people, जे तू दिवंक सोदता पळय पोगो, that is a problem. 100% government jobs. Okay, 100% government jobs, 100% government schemes, 100% government contracts, everything 100% asa pay ni. These are things which are not possible. Okay, these are things which are not possible. You will have to scale it down. You will have to scale it down and make it realizable. But if you say 100% means you are not giving it. Okay, and हे bill asa pay ni, if it is passed, it will hit Article 14, Article 21, and all other, Article 19 it will hit of the Constitution. And all this will be a major problem. And in, as he has said, first assembly in the pass karung sutta pay nahi, it is impossible to pass. Okay, let him place that bill in public domain. I will give my review, or I will give my opinion on that bill afterwards. By the way, आम्ही वाचला त्यांचे एक ड्राफ्ट कोणी म्हाका धाडिल्लो भितरल्या मेंबरान. तो ड्राफ्ट वाचल्या उपरांत I am telling you that bill is a disaster. Okay, it's a disaster. Okay, आरजी सोडून आणि तुमकां खंयचे पॉलिटिकल पार्टीचे ऑफर येतात? म्हाका सद्या आतां ऑलमोस्ट काँग्रेस म्हणटू म्हणटा आपल्या बरोबर यो, नॉट एज अ कॅन्डिडेट. ओके, बट रेस्ट एवरीबडी एल्स have come to me and they have said you even to the extent that they are willing to discuss the ticket with me. But what I have told myself, you see, I have put around a year and a half with RG, and my experience with them, the supporters, I am telling you, even today, jam of people, काळजांतल्यान सारखे आयले ते, but the leadership of RG is a problem. Okay, मनोज परब जो आसा पळय लीड करता is a big problem. ओके, आता डेव्हलपमेंटाचे खूप प्रश्न येतात. थोडे म्हणतात डेव्हलपमेंट ना, हे ना त्यान, आणि जे कोण न्यू लिडर येता, कोण तरी ओपोजिशन येता, रावंक सोदता, ते डेव्हलपमेंटाचे खूप लॉंग टॉक्स दिता, प्रॉमिसीस दिता. तुमच्या भितर डेव्हलपमेंटाचे वाक्य कितें? तालेगांव डेव्हलपमेंट जाला जावंक ना, आनी तुमी तुमचो विजन कितें डेव्हलपमेंट दिवपाक तालेगांव? सी, डेव्हलपमेंट म्हणल्या बरोबर कितें आसा, जो
हांव काल कसो आशिल्लो पयलीं आज तर कालच्या परस बरो आसा न्ही. आय हॅव डेव्हलप्ड. सो देरफॉर when I am speaking of development, it should be people's development, people-centric development, and as I distinguish it, people-centric development and not economy-centric development. Okay. So म्हज्या दृष्टिकोनांतल्यान the focus of development should be people. आता गेल्ली 20 वर्सां ताळगांव डेव्हलपमेंट जाता पळय न्ही, मुद्दम पळयतून बिल्डिंग्स आयल्या, रोड्स आयल्या, बिल्डिंगेन रावपी कोण? ताळगांवकार ना चड. ओके. एक पर्सेंटेज मे बी 20-30%, मॅक्सिमम 20-30% गोंयकार. सो तुवें ताळगांवाक डेव्हलप खंय केलें? ताळगांवकारांचो डेव्हलपमेंट खंय जाला? तूं आजून पसून जो पळय हो बेल्ट आसा पणजेन ताळगांव कॉन्स्टिट्युशन तो आयवा वचून पळय, इट इज इन शेम्बल्स. हांव जेन्ना गेला पळय न्ही दोळ्यान दुखां आयलीं म्हज्या. हो बाबूश मोन्सरात आसा पळय न्ही तो म्हणटा आपूण डेव्हलप करता, सिंगापूर करता. ताका हांगा वचून दाखय म्हळ्यार कॅमेरा व्हरून दाखय म्हणून सांग. ते कितें केलें तेणें 20 वर्सां? लोकांची हालत कितें केल्या ती? आनी हो मनीस कित्याक आमी अशें आयकलां आतां तेजे नेक्स्ट प्लॅन ऑफ डेव्हलपमेंट इज थंयच्या लोकांक आसा पळय ते दुसरे कडेन खंय व्हरून दवरपाचें आनी थंय कितें तरी आनी कोणाक तरी इंडस्ट्रियलिस्टाक विकपाचें तें. ओके. This is development. I don't agree to that. What I agree with, my development would always be, you will see it in my manifesto also, people-centric, sustainable, long-term, and environment friendly. पण हे तुमचे तालेगावचे विजन तालेगाव खातीर. Yes. Of course, there are more things. We cannot discuss all those things here. Okay. You will see it more in my manifesto. ओके. MLA जातकूच तालेगावचो MLA जातकूच तुमचो प्लॅन कितें आनी मेन मॅनिफेस्टोन तुमचो कितें फोकस आसा? See, immediately I'm telling you, first focus is to make sure that the low-lying pedophils ji asa payni, which has been the sustenance of the people of Talegaon for ages and generations, ti revive karpachi. Okay? Construction you cannot avoid. Okay? Construction is part because as families grow, but that construction should benefit the people from Talegaon first. Then we are talking about somebody else. Third, the ODP asa pay, atanso, that has to be revamped drastically. Okay. As far as possible, instead of ODP, bring the village development plan. Varshi म्हणून ODP आमकां लागना. And त्या प्लॅनाचेर make a 1-year plan up to 5 years, and with the horizon year of 5 years, or yearly plan करून लोकांक कशें कितें करपाचें, mapping all the resources of Talegaon. वेल्स म्हणटू झरी आसा आनी कितें आसा, नॅचरल रिसोर्सीस, लो लायंग पेडिफिल्ड्स, ह्यो आसा फॉरेस्ट वेजिटेशन कवर आसा, मॅप करून देन सी हाव द डेव्हलपमेंट हॅज टू प्रोसीड. हें करनासतना आतां कितें जाता पळय, तालिगांव ओडीपी इफ यू सी लिगली स्पीकिंग, तालिगांव ओडीपी करता आसतना सर्वेची गरज ना. You can do anything. So development through ODP is a disaster, and we can maybe on at a later occasion we can speak at length. I have studied the entire act. I have studied the entire process. It is a disaster. Going development through ODP is a disaster. Development has to be through regional plan, and then from the regional plan the flow has to be through ODP onto the ground, if at all it is done. But my take is always it has been that ODP is not applicable to the village panchayat area of Talegaon. It is absolutely inapplicable or not applicable to Talegaon. तर ही असली आमची स्ट्रेट फॉरवर्ड चर्चा सत्र कार्यावळ. पुंडलिक बाब, तुम्ही आमच्या कार्यावळी भितर आयले आणि ह्या वेगवेगळे इश्यू बद्दल, तालिगांवच्या इश्यू बद्दल चर्चा केली म्हणून तुमकां थँक्यू म्हणटा. तुजेंय बी देव बरें करूं. म्हाका हांगा आपयलो, म्हजे विचार मांडपाची संदी दिली म्हाका, तेज्या बद्दल देव बरें करूं. तर आमची स्ट्रेट फॉरवर्ड कार्यावळ हांगा सोंपता. पळयत रावात गोवा 365 आनी स्ट्रेट फॉरवर्ड. मोग आसचो.